आयज आमी कुडचडे वासी सगळे ग्रामस्थ आमचे आयज बाबासाहेब आंबेडकराची 135वी जयंती साजरी करपाक आमचे सगळे गांवचे नागरीक आमी हांगा हजर आशिल्ले। जशें तुमी जाणा, भारताच्या संविधानाचो जो मूल मंत्र जो आशिल्लो, जो बाबासाहेब आंबेडकरान आख्ख्या देशाक दिल्लो, आणि त्या एक मंत्राचेर आयज आमचें संविधान चलता। जी डेमोक्रेसी जी आमी म्हणटा, ज्या डेमोक्रेसीच्या आधाराचेर आयज आमचे दलित वर्ग जावं नाल्यार बाकीचो सगळो समाज जावं जो आयज चलता, आनी तांकां खंय तरी समाजान एक न्याय मेळपाचो एक आधार स्तंभ जे आसा, जे संविधान आसा, त्या संविधानाचो करता धरता जो आंबेडकर जे आशिल्लो, बाबासाहेब आंबेडकर आशिल्लो, ताणें बरयल्लो। जेन्ना मसुदा समितीचे जे अध्यक्ष आशिल्ले आनी तातूंतल्यान जेणी ते रातीचे दीस करून जे ग्रंथ बरयले, त्या ग्रंथाच्या आधाराचेर म्हणटा तशें आयज आमचे भारताचें संविधान उबें आसा। आयज तांकां जयंतीच्या निमित्तान आयज आमी अभिवादन करपाक आमी आयज सगळे हांगा हाजीर आसा। बाबासाहेब आंबेडकरांचे उद्दिश्ट म्हणल्यार जे तेणी 3 आमकां मूलमंत्र दिल्ले। शिक्षण, ते सदांच म्हणटाले की शिक्षण घेवपाक जाय, कारण शिक्षण घेतलें जाल्यार खंय तरी ज्यो वैचारीक ज्यो बेडी आसता त्यो खंय तरी तुटतात। कारण शिक्षण घेतले म्हणजे की लोकांक एक शिक्षणाची गरज आसता, कारण खूब गोष्टी शिकले कारणान ताचेर मात करपाक वो आमकां खंय तरी फायदो जाता। तेजे नंतर तेणी सांगिल्लें की दुसरो मूलमंत्र दिल्लो की संघटीत व्हा, कारण जो पर्यंत आमी संघटीत जायना, जो पर्यंत आमी समाज म्हणून संघटीत जायना, यूथ म्हणून संघटीत जायना, वा बाकीचे खंयच्याय गोष्टीन जे आमी काम करता ते संघटीत पद्दतीन जर करना जाल्यार म्हाका दिसता त्याचो खंय तरी फळ आनी तेजे निष्कर्श खंय तरी मेळना। तेजे खातीर संघटीत जेन्ना आमी रावतात, जेन्ना आवाज बुलंद उरता, जेन्ना आवाज सगळ्याचो एकवट उरता, आनी खंयच्योय गोश्टी ज्यो कठीण गोश्टी सुद्दां आसता तेन्ना संघटीत जाता, तेन्ना त्या गोष्टीचेर जे आमी आवाज उठयता तेजेर खंय तरी आमकां जैतिवंत मेळटा। हेंय आमकां बाबासाहेब आंबेडकराच्या दृश्टीन आनी त्यांच्या विचारान मेळिल्लें आसा। तिसरो मूलमंत्र आशिल्लो आमचो, आमी सगळ्यांनी एकत्र शिक्षण जालें, संघटीत जालें, आनी संघर्श करपाचो एकच गोष्ट ही आसता की आयज म्हाका दिसता आमचें संविधानच सांगता, संविधानाचोच आमकां रायट आसा की आमकां संघर्श करपाक। जे डेमोक्रेसीन आमी म्हणटा, आयज खुबश्यो गोष्टी जेन्ना आमकां दिसता खंय तरी रॉंग जाता, सारके जायना, तेन्ना आमी संघर्ष करता। तो संघर्श खंयी आसपाक शकता, संघर्श आमच्या वैयक्तीक जीवनान आसपाक शकता, सोशल फिल्डान आसपाक शकता, आपूण काम करता ते आसपाक शकता। हे खुबश्या गोष्टींनी आमी संघर्श करता, आमी आमच्या प्रत्येक जीवनान संघर्ष करता। पण संघर्श हो आमचो डेलीचो हे आसता, कारण संघर्शांतल्यान खंय तरी मनीस जाता आपलो आपली उबारून घेवपाक शकता। सो संघर्श हो मनशाक खंय तरी सदांच करचोच पडटा, आनी हो संघर्श करचो, कारण संघर्शांतल्यान बऱ्यो गोश्टी घडोवन येता। तो तेजे खातीर शिक्षण, संघटीत रावन जो संघर्ष करता तेजेर खंय तरी एक बरी विचारधारा निर्माण जाता, एक सोसायटीन एक बरी गोश्टी घडपाक शकता। आयज आमी सगळे एकत्रीत आसा, सगळे एकटेन आसा, हो आमी जो आयज संघर्ष करतात आनी बाकीच्यो गोश्टी आमी बरी करपाक लागून समाज कार्या खातीर, समाज कल्याणा खातीर, युवा खातीर जे आमी गोश्टी करपाक सोदता त्यो खंय तरी आमी संघर्शांतल्यान ह्यो गोश्टी बऱ्यो करपाचो आमचो विचार आसा। आनी ह्या विचारांतल्यान आमी एक बरी सोसायटीन आनी आमची युथा खातीर जावं नाल्यार बाकीच्यो गोश्टी, बाकीच्या समाजा खातीर, दलित समाजा खातीर जावं बाकीच्या समाजा खातीर जावं आमी खंयची तरी बरी गोश्टी करपाक सोदता, त्यो आमकां करपाक एक स्फूर्ती येता। हे सगळे मूलमंत्र आसा ते आमचे बाबासाहेब आंबेडकरान दिल्ले आमकां मूलमंत्र आसा। आयज तांकांच अभिवादन करपाक आमी सगळे एकत्रीत आसा।